भोवमोगाच्यानो या नव्या दिसाची सुरवात आम्ही करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. तू जिवीत विंचून काढ आणि तुम्ही जियेतल्यात. तू जिवीत विंचून काढ आणि तुम्ही जियेतल्यात. द्वितीनियम 30:19 अध्याय 30 ओळ 19 द बुक ऑफ ड्युट्रॉनॉमी. वय सुमी जेजू आमकां जिवीत विंचून काडूंक उलो दिता तर ताका बोपोय सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. धावया आराधनाचें गीत आनी ताजें आराधन करून ताजें हजरपण आमी अनुभव करया. बानु निन्न सिंहासन, भूमी निन्न पादದ पीठ, आकाश तुजें सिंहासन, भुंय तुज्या पांयांची मणई. ಸಿಂಹಾಸನ ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ಬಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ನರ ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ, ನರ ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ. ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ, ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಮನ್ನ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ಮನ್ನ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ, ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ರೋಗವನೀಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರದಾಯಕನೇ. ರೋಗವನೀಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರದಾಯಕನೇ. ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣ ಗೆದ್ದವನೇ, ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ಬಂದ ಮರಣ ಗೆದ್ದವನೇ. ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನೊಳು ಬಂದ ಕರುಣಾ ಸಾಗರನೇ, ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನೊಳು ಬಂದ ಕರುಣಾ ಸಾಗರನೇ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಆಮೆನ್,
हालेलुया अर्गां तुका वखणाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका म्हज्या देवा म्हज्या राया म्हज्या सडवणतरा अर्गांनी वखणाप तुका सासनाच्या सासना हालेलुया हालेलुया पळय आज हांव तुज्या मुखार जिवीत आनी सुख मरण आनी दूख दवरता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्या सोमी जेजू आमचे लागीं व्हडा मोगान उलयता द्वितीय ह्या बुकांत अध्याय 30 आनी वळ 15 ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 30 वर्स 15 पळय हांव आज तुज्या मुखार जिवीत आनी सुख मरण आनी दूख दवरता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा पळय आज हांव तुज्या मुखार जिवीत आनी सुख मरण आनी दूख दवरता जिवीत वेंचून काड आनी तूं आनी तुजी संतत जियेतल्यात जिवीत वेंचून काड आनी तूं आनी तुजी संतत जियेतल्यात वय समिया जेजू तूं म्हज्या मुखार जिवीत आनी सुख दवरताय मरण आनी दूख दवरताय हांवें जिवीत विंचूं जाय हांवें मरणांतावन पयस सरा जाय हांवें सुख विंचूं जाय दूख हांवें पयस करी जाय ह्या करेजमाच्या काळार ह्या प्राचिताच्या काळार म्हाका तुजी कृपा दिताय पातक रडोवंक जिणी बदलूंक तुजे तावन म्हाका पयस करच्या हर एका वनवण्या तावन हर एका वडण्या तावन आनी हर एका ताळण्या तावन अलग रावंक तूं म्हाका कृपा दिताय वय समिया जेजू हो प्राचिताचो काळ तुवें म्हाका फावो केलोय देखून हांव तुका अर्गां दिता म्हज्या जिवितांत आनी एक करेजमाचो वेळ तुवें म्हाका फावो केलोय देखून हांव तुका होगळाप दिता तूं म्हजो मोग करताय देखून तूं म्हाका आनी एक अवकाश दिताय तूं म्हाका आनी एक ऑपॉर्च्युनिटी दिताय आनी एक अवकाश म्हाका दिताय पातक रडोवंक आनी सगळ्या म्हज्या काळजान तुजेशी फाटीं येवंक म्हजें काळेज पिंदूंक म्हजें मन पिंदूंक म्हजो आत्म पिंदूंक थंयसर आसलें सर वायट पयस करूंक म्हज्या काळजान तावन तुजो मोग करूंक म्हज्या आत्म्या तावन तुजो मोग करूंक सगळ्या म्हज्या सक्तेन तुजें आराधन करूंक आज म्हाका फावो कर जेजू हालेलुया होसाना हालेलुया मोगाच्या देवाची उतर इजाया प्रवादीच्या बुकांत आमच्या लागीं उलयता 60 अध्याय वळ 8 आयजाया चॅप्टर 64 वर्स 8 आमी माती तूं कुंभार कित्याक आमी सगळीं तुज्या हाताचे वावर कालच्या दिसा मोगाच्या आमच्या कपालार आमी गोबराचो खुरीस काडलो सिंज घालो म्हणटा सिंज म्हळ्यार गोबर सिंज घालो आदल्या वर्सा त्या ताळयांच्या आयतारा आमी थाळयो घेवन थंयसर ताळयांचो आयतार रामाचो आयतार म्हणटा या फॅशन संडे आमी आचरशिल्ले त्या वेळार वापरलेले ते सगळे सुडोत्यो ते ताळे आमी हुलपावन तांतू केल्लो गोबर आमच्या कपालार मारलो म्हणजे आमी धुळीक आमी पाटी वेता हे आमी जाणा जाय आनी आमी धूळ आनी माती देवाच्या हाताचेच वावर ताणें आमकां धुळींतलें रचलां पूण आमच्या त्या धुळीन केल्ल्या कुडींत ताज्या मोगाचो सुवास तसोच काळजाचो एक वांटो ताणें फुंकला देखून हांव आनी तूं जिवंत आसा आमी स्वास घेताना सोडताना मोगाचें हे आमी उगडास करूं जाय देखून म्हजे उपरांत तुमी सांगा आयजाया 64:8 60 अध्याय वळ 8 आमी माती तूं कुंभार कित्याक आमी सगळीं तुज्या हाताचो वावर म्हजे उपरांत सांगा आमी माती तूं कुंभार कित्याक आमी सगळीं तुज्या हाताचो वावर सर्गींच्या बापा आमी तुजे समोर माती आनी धूळ जावन आसा पूण कुंभार जावन आसाय तूं कुंभार जावन आसाय तुज्या हाताचो वावर आमी जावन आसा तुवें आमकां रचलें माथ्या तावन पांयां पर्यंत आमच्या कुडीचे विश्वे अद्भुत तरान तुवें रचल्याय आमच्या आवयच्या गर्भांतच विचित्र तरान तुवें आमकां विणलाय तुवें आमकां सांगाता घालाय आवयच्या गर्भांत तावन आज पर्यंत तुवें आमकां सांबाळलाय सासणाच्या जिविताक आकाशा वयल्या नेकत्र बरी परजळोवंक तुवें आमकां जिवीत फावो केलाय वय बापा ह्या प्राचिताच्या काळार तूं आमकां नितळ करताय तूं आमकां पवित्र करताय समिया जेजूचे कश्ट आमच्या दोळ्या मुखार दवरताय ताचे पाशांव आमच्या दोळ्या मुखार दवरताय ताचे थंय
आम्ही पातका मोराजे ताच्या पुनर्जीवानपणांत भागीदार जायचे म्हण तूं आमकां उलो तूं आमकां उलो दिताय तुजो उलो स्विकार करूंक आनी प्राची तसो काळ अर्थभरीत तरान भक्तीपणान जियोंक आमकां फोव कर हालेलुया होसाना हालेलुया आमी मोगाच्या देवाक उलो मारया कीर्तन 106 7वी बोळ Psalm 86:7 म्हणटा म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता कित्याक तूं म्हाका जबाब दिताय प्रेज द लॉर्ड म्हज्या उपरांत सांगा म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय सर्वेस्परा देवा म्हज्या कश्टांच्या वेळार म्हज्या पिडे शेडेच्या वेळार म्हज्या नश्टाच्या वेळार म्हज्या सलवणेच्या वेळार हांव तुका उलो मारता तूं म्हाका जबाब दिताय तूं म्हाका जबाब दिताय हालेलुया तर मोगाच्यान आमी घेवया मुझे ते समिया परिवर्तनाची गरज आसा ह्या प्राचिताच्या काळार करिज्माच्या काळार मोगाच्यान हांवें तुवें बदलूंची गरज आसा परिवर्तन जावची गरज आसा रुपांतर जावची गरज आसा आमच्या कंत्राच्या बुकांत F8 ऑन पेज नंबर 156 156 मुझे ते परिवर्तनाची गरज आसा हेरांत न्ही हांवें बदलाचें हांवें बक्षिचें हांवें राजी जायचें हांवें दान धर्म करीचें हांवें कठीण परिश्रम करीचें हांवें नितळ जायचें हांवें वंदोणाचेर जैत उरीचें वायट सवय सोडीचें मुझे ते समिया मुझे ते सोमिया परिवर्तन गरज आसा मुझे तय सोमिया परिवर्तन गरज आसा नाही भावातय नाही भयणीतय नाही भावातय नाही भयणीतय मुझे तय सोमिया परिवर्तन गरज आसा नाही भावातय नाही भयणीतय मुझे तय सोमिया परिवर्तन गरज आसा नहीं भावा थई नहीं भयणी थई मोझे थई सोमिया परिवर्तन गरज आसा नहीं भावा थई नहीं भयणी थई मोझे थई सोमिया परिवर्तन गरज आसा संवसारी तरान चिंता आसतना म्हाका हेरांनी बदला जाय म्हण आमी चिंता हेरां पातकी जावन आसा हेरां कोटेपणांत आसा पूण म्हाका ह्या प्राचिताच्या काळार आमी हेरांक आमच्याकी उत्तम म्हण लेखचें आनी आमीच बदलाचें आनी आमीच हेरांच्या बदलवण्या खातीर देवाची कृपा जोडून घेवचें म्हणून आमकां देव उलो दिता नहीं हाचे तय नहीं ताचे तय मुझे तय सोमिया परिवर्तन गरज आसा नहीं ताचे तय नहीं आचे तय मुझे तय सोमिया परिवर्तन गरज आसा नहीं ताचे तय नहीं हाचे तय मुझे तय सोमिया परिवर्तन गरज आसा नहीं ताचे थई नहीं हाचे थई मोझे थई सोमिया परिवर्तन गरज आसा नहीं इष्टातय नहीं पहल्यातय मुझे तय सोमिया परिवर्तन गरज आसा नहीं इष्टातय नहीं पहल्यातय मुझे तय सोमिया परिवर्तन गरज आसा नहीं इष्टातय नहीं पहल्यातय मुझे तय सोमिया परिवर्तन गरज आसा नहीं इष्टातय नहीं पहल्यातय मुझे तय सोमिया परिवर्तन गरज आसा मुझे तय सोमिया परिवर्तन गरज आसा
मोजे थई सोमिया परिवर्तन गरजासा परिवर्तन गरजासा परिवर्तन गरजासा. पळय मोगाच्यानो आमचे थंय परिवर्तनाची गरज आसा आनी सोमी जेजू आमकां रुपांतर करून तयार आसा. देखून मोगाच्यानो व्हडा मोगान व्हडा जतनेन ताणें आमकां हो प्राचीचो काळ 40 दीस विशेष कुरपेचे दीस ताणें आमकां फाव केल्यात. आमी बऱ्या तरान मोगाच्यानो हाचो फायदो जोडया. आमी सोमयाक उलो मारता आसतना मोगाच्यानो सोमी आमकां सणून घालिना, सोमी आमकां सण घालिना ह्या दिसा. न्ही एका दाबाजीक संभ्रमा वेळार एक याजाक म्हाका मेळ्ळो. तो याजाक व्हडा संतोशान थंयसर म्हाका साक्ष दिता, फादर म्हाका तुमच्या दिवी कुलरिते मंदिरांत येवंक जायना, पूण म्हज्या भयणीचो पूत तो काजार जाला, भुरगीं आसा ताका, पूण वायट सालीक वळख जालो, जायते पयशांनी खेळटालो, जुगारी खेळोन सुरू केली, तशेंच जायते पियेतालो. आनी कित्याक ताका राग आसलो ताज्या पत्नीचो, पत्नीच्या कुटुंबाचो. कितले आमी प्रयत्न केल्यार म्हज्या भयणीन कुटुंबाच्यान कितले प्रयत्न केल्यार ताका तो सोरो सोडूंक जायनातलो. पयशांनी खेळचें, ते जुगारी खेळचें, गॅमलींग करचें, ऑनलायन लॉटरी, तातूंत ताजे पयशे होगडावचे रावूंक तुका जायनातलें. आनी ताजे वयल्यान तो सगळ्या लागीं रागार जातालो, झगडटालो. देवा करगा आमी ताका दैवी कुलरिते मंदिरांत धाडलें, दिवायन मुल्की रेतीर मंदिरांत धाडलें. थंयसर ताणें रेतीर गेल्ली आनी त्या रेतीर वेळार तो म्हणटा उपरांत थंयसर याजक ताच्या पांयांक पडोन बक्षाणें मागूंक लागलें. आनी ताचे थंय ताका एक विशेश बदलावण आयली. हादऱ्यापांनी याजकांनी म्हज्या पांयां पडोन बक्षाणें मागचीं, इतले जाणांनी म्हाका अन्याय केला, तांणी म्हज्या पांयां पडल्यार बरें आसलें म्हूण ताणें चिंतलें गे. जाल्यार याजकांनी म्हळें की न्हीच. याजकान म्हळें कोणें तुका दुखयलां, कोणें तुका अन्याय केला, कोणें तुज्या काळीज पापशिलां, कोणें तुज्या पाठीक सुरी मारल्या, तांचे दरपेन हांव तुज्या पांयां पडोन बक्षाणें मागतां, पूण तुजें जिवीत देवाक मोगाचें. तूं देवाक मोलादीक तुजें जिवीत नासकन घेनाका. चोऱ्या वरवीं जावं दी, त्या पियेण्या वरवीं जावं दी, या त्या गॅमलिंग आनी पयशांनी खेळच्या द्वारे जावं दी, वायट इश्टा खातीर जावं दी, ह्या कसल्याच खोट्या सवयांनी तुजें जिवीत नाश करिनाका. देवाक तो मोलादीक, देव तुजो मोग करता. आनी तो म्हणटा की ती उतरां ताच्या काळजांत रुजलीं आनी ताजें जिवीत बदल्लें. हांगा ताणें फाटीं गेलो, सदां हित ताणें मागणें तेर्स करून सुरू केलें. एका दिसाक 20 कण तेर्स, 4 मिस्तेर, संतोशाचो मिस्तेर, उसवाडाचो मिस्तेर, दुखीचो मिस्तेर आनी त्या आनंदाचो मिस्तेर, आनी तांतले 5 कण म्हणजे सांगता 20 कण तेर्स ताणें सांगूंक सुरू केलो. दिसाक 2 फावटी दैवीक कसो तेर्स सुरू केलो. पयत पुस्तक वाचून ताणें सुरू केलो, सदां मिसा वचून सुरू केलें. ताजें जिवीत बदल्लें. ताजी बायल भुरगीं ताच्या लागीं एकवटली, परतान माया मोगान जिवंक लागलीं. आनी ताजे बिझनेस ताणें करचो वावर सुफळ जालो, चडांनी चड पयशे जोडूंक लागलो. ताज्या जिवितांत आज जायते वंतरान जियेता. पूण तो म्हणटा की सोमयान म्हाका आज एक नवें जिवीत दिलें. तें मुल्कीच्या त्या दिवायन रेतीर मंदिरांत म्हाका नवें जिवीत मेळ्ळें, नाजाल्यार हांव नाश जाता आसलो. पळय म्हाका नाशाच्या वाटेन आशिल्ल्या आमकां सोमी जेजू परतून आपयता आनी आमकां तो एक कुरपेचो वेळ, हो प्राचीचो काळ आमकां फोव करता. देखून आमच्या हर एका फिरगजींत थंयसर रेतीर आसात. दैवीक रेतीर मंदिरांत द्वारे म्हाका सगळ्या नेतल्यांनी जायत्यो रेतीर आसात. ह्याच हप्त्यांत 20 तारीखेर, 20 आनी 1 तारीखेर आनी 22 तारीखेर, फेब्रुवारी 21 आनी फेब्रुवारी 22 आवर लेडी ऑफ विजिटेशन, सी वुड्स, नेरूल, मुंबय, थंयसर रेतीर आसा. शनिवारा दिसा 20 आनी 1 तारीखेर सांजेर 7 वरां तावन 9:30 वरां पर्यंत, 7 PM to 9:30 PM ऑन सॅटर्डे 21 फेब्रुवारी थंयसर रेतीर आसतली. आनी दुसऱ्या दिसा आयतारा सकाळीं 11 वरां तावन सांजेर 6 वरां पर्यंत, लगभग 7 वरां समय सांगता करसूंक. आनी त्या वेळार दनपाराचें जेवणी आनी सांजेचे टी, कॉफी, स्नॅक्सूय थंयसर मेळटले. वय मोगाच्या कुडीक खाणी आसतलें, आध्यात्मीक खाण आमकां मेळटलें. वय आमची काळजां पापसूंक आमकां एक अवकाश. रेंड युअर हार्ट्स अँड कम बॅक टू मी विथ ऑल युअर हार्ट म्हणून जोएल प्रवक्त्याच्या बुकान मोगाच्या सर्वेस्पर देव आमकां ताचे सरसी पाटी आपयता ह्या कारेस्माच्या काळार. रेंड युअर हार्ट, नॉट युअर क्लोज. वस्त्रां मिजल्या पावना, तुमची काळजां बिदा पिंची म्हळ्यार मोगाच्या आमची काळजां नाश करची न्ही, बगर आमची काळजां नवीन करची. जेजूच्या आमोलीक रगता तें, जेजून दिवच्या त्या कुरपे ती आमी नवीन करून घेवची. आमची मनां,
आमची काळजां, आमचें आत्म, आमचें अंतस्करण, आमचें जिवीत नव्यान आसा करचें मोगाचें न्हू. एक भाव आसलो, ताणें ताच्या बायलेक भुरग्यांक सयत ताचें तान मेकळें करून सोडलें. कित्याक तो गॅम्बलींग करतालो, जायते पयशे होगडायतालो. असले सगळे पयशे होगडायले मात न्ही, ताचे आवयचे, बापायचे, कुटुंबाचे पयशे सयत होगडावन लगभग 4 करोड रुपये ताणें ऑनलायन गॅम्बलींग आनी ऑफलायन गॅम्बलींग विविध तरान करतले. ताचे सांगात तातूं वायट संवय ताका भितर सरले. पळोवंक तो सोबीत, ताची पत्नी सोबीत, भुरगीं आसलीं सोबीत. तो म्हणटा ताका कितें जालें म्हणना, काळोखाच्या बदवेन ताका आरावन धरलो. पूण जेन्ना बायलेनच ताका डिवोर्स दिलो, वेगळो आसा. कित्याक म्हळ्यार तितलें रीण आसलें आनी बायल चिंतेक लागलें तिच्या लागीं आसलें तें फ्लॅट आनी तिच्या आवय बापायचे पयशे भांगार आसलें, भुरग्यांच्या शिकपा खातीर गरज आसलें. जर तर कोर्ट आनी बँकाचे नोटीस येवन तेज्या घोवाक इतलें आसा लॉस आपणाचे सगळें होवन गेल्या, भुरग्यांक कशें ल्हान व्हड करचें देखून घोवाकच तेणें डिवोर्स दिवन सोडलो. आनी जेन्ना तो मार्गार पडलो, आवय बापायनी कुटुंबाच्यांनी सगळ्यांनी सोडलें, ताका कोण नातलें. तेन्ना मोगाच्यान ताका उगडास आयलो. जशें वेचीक पुताक शेकी ताका बूद आयली, ह्या भावाक तरणाट्याक बूद आयली. आनी तेन्ना तो देवाच्या पांयां तळायलो. चिंते नातल्या बरी ताच्या कुटुंबाक सयत मुल्कीच्या रेतेर मंत्र्याची वळख नातली. तो हांगासर आयलो आनी हांगासर मोगाच्यान एक रेतेर करता आसतना ताका विशेश दैवीक अनुभव जालो. ताचे उपरांत 2-3 रेतेर कर, 6 म्हयने परतून रेतेर कर मोगाच्यान तो फाटीं गेलो. आतां त्या वय हैदराबाद वचोन थंयसर ताच्या घरांत तो जियेन आसा. आज मोगाच्यान एक नवें जिवीत जिवन आसा. नव्यान देवान ताचेर आशिर्वाद केलो, नव्यान ताचें बिझनेस परतून वाडलें, नव्यान ताणें काम करता आसतना ताका बरो सांबाळाचें काम, बरें प्रमोशन, बरी परिस्थिती थंय कामाच्या जाग्यार उदेली. आनी ताणें होगडायलेले पयशे सुखास आनी जोडून आसा आनी रिणी जायतें फारीक करून आसा. पूण आतां मोगाच्यान ताची भायली ताजे लागीं फाटीं राजी जाल्या, भुरगीं ताच्या सांगात राजी जाल्यान. जे देवान जोडिल्लें आपणान मोडून वचो म्हणून मोगाच्यान तो ताचे पतीन जाणा जाल्यान माया मोगान एकवटान जिवन सांगाता मेळोन मोगाच्यान ती म्हणटा सदांय दिंबियरपणान दैवीक कसो तेर्सकन उपरांत ती न्हिदोंक येतात. मोगाच्यान येजू म्हाकाय तुका उलो मारता, हे म्हज्या लागीं फाटीं येया. पातक रडा आनी जिणी बदला, नाजाल्यार तुमी नास जातल्यात. पातक रडा आनी जिणी बदला. समिया जेजून मोगाच्यान परगट जिणयेच्या सुरवेरस म्हळें, वेळ भरती जालो, देवाचें राज्य लागीं पावलां. पातक रडा आनी जिणी बदला. मोगाच्यान आमकां अवकाश विविध फिरगजांनी विविध रेतीर जावंक आसात ह्या म्हयन्यान. 20 आनी 3 तारखेतावन परवां सोमारातावन सोमार, मंगळार, बुधवार, ब्रेस्तार 4 दीस 23rd, 24th, 25th and 26th of February. There is evening retreat at St. Sebastian's Church, Permanur. तोकूर आमी म्हणटा मंगळूर लागीं आसच्या पेरमानूर इगर्जीन सान सेबॅस्टियन पुण्य क्षेत्रांत सान सेबॅस्टियनाची जिवीत केद व्हरते एक आमकां आदर्श मोगाच्यान सोमिया खातीर ताका भाल्यांनी तोपलो जाल्यार तो सोमियाची सुवार्ता ताणें परगट केली. आनी जेन्ना एक सांतीण स्त्री आयरीन हिच्या द्वारे ताका गूण जाल्ल्या वेळार परतून ताणें वचून सुवार्ता परगट केली. मातनी राया मुखार धैर्यान जेजू जावन आसा, सोमी ताचे शिवाय दुसऱ्या कोणा थंयच साल्वासांव ना म्हणून ताणें परगट केलें. देखून परतून ताका रायान धग दिलो आनी मारतीर तो मेलो. असल्या त्या पुण्य क्षेत्रांत सान सेबॅस्टियनाची फिरगज पेरमानूर हांगासर रेतीर आसतले 4 दीस त्या फिरगजकारांक अवकाश आनी भोंवतणीच्या फिरगजकारांक अवकाश. थंयसर मोगाच्यान येवन सान सेबॅस्टियना बरी आमचो भावार्थ घट करून घेवं. ह्या फेब्रुवारीच्या 20 आनी 6 तारखेर तावन 1 तारखे पर्यंत म्हळ्यार मार्चाची 1 तारीख पर्यंत 26, 27, then 28 and 1st of March संपेगे फिरगजीन ती सांजेर थंयसर दैवी कलोरितन मंदिरा तर्फेन रेतीर आसतली. आनी 20 आनी 8 तारखे तावन 1 तारखे पर्यंत मूडगेरेत सांत आंतोनीची फिरगज थंयसर मूडगेरे थंयसर रेतीर आसतली. अशें मोगाच्यान जायत्यो रेतीरी ह्या करिज्माच्या काळार आसात. तुमच्या फिरगजीन ती मोगाच्यान रेतीरी आसात. सोमिया लागीं येवंक आमकां एक अवकाश. पोपय सक्रामेंताचेर दिश्ट केल्या तो आमकां व्हडा मोगान आपोवन आसा. येया तुमी सोर कश्ट तेल्यान वजन भोंवयतले न्हू आनी हांव तुमकां विशय दितां. वय त्या सोमिया लागीं आमी म्हणया म्हाका बदल सोमिया, म्हाका बदल, म्हाका बदल सोमिया. ह्या करिज्माच्या काळार हांवें संपूर्ण तरान बदला जाय. हांवें हो करिज्माचो काळ खंयच्याच तरान निर्फळ करून घेवन नजो. सोमिया म्हाका बदल, म्हाका बदल, म्हाका बदल सोमिया, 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 म्हाका बदल,
म्हाका बदल सौम्या म्हाका बदल, म्हाका बदल सौम्या म्हाका बदल. आज जो कोण जन्म दिवसाचे सून आसात तांचे सांगात आमी संतोष पावता. तुमकां व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. 75th बर्थडे ऑफ मेरी डिसोजा. तशेंच 71st बर्थडे ऑफ डॉमिनिक कुटिना फेरार वासई. 60th बर्थडे ऑफ सिंथिया डिसोजा कुलशेखर. 60th बर्थडे ऑफ तेरेसा डिसोजा पाणीर. विवियन लेविस ओंटारियो कॅनडा. स्मिता लेविस तेंकुबेट्टू कल्याणपुरा. रोहन आनी सोनिया. तशेंच देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता तांच्या जिवितांत वर्ती आशिर्वादां बेसावां दैवीक कृपा तांणी अनुभव केल्या देखून. सांजुजेच्या मानाक कार्मिन लोबो पेजार. तशेंच कार्मिन लोबो पेजार एक बरो जिविताचो सांगाती आपल्या धुवेक मेळिल्ल्या पासत. अनिता डिसोजा. मेटिल्डा मास्कारेनस बारकोर. जेजू बाळकाच्या मानाक अल्फोन्स लोबो. जायतीं आशिर्वादां जोडलेल्या पासत प्रिमा ज्योती बेनीस. एक नवें काम मेळिल्ल्या पासत स्टीवन नोरोना. टीना रोड्रिगस. बरें काम मेळिल्ल्या पासत ब्रेंडा नोरोना. वर्साचें इन्क्रिमेंट मेळिल्ल्या पासत आनी बरें काम मेळिल्ल्या पासत टीना रोड्रिगस. श्वेता सांगतीस कुलशेखर. सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत. सर्जरी जाल्ल्या उपरांत ते घाय गुण जाल्ल्या पासत. कुडींतली दूख न पयस जाल्ल्या पासत. शांती समाधान नातलें. राती न्हीद पडनातली. रेतेर गेल्या उपरांत बरी न्हीद पडोवंक देवान फोव केल्ल्या पासत. देवाच्या उतरांचो मोग काळजांत वाडिल्ल्या पासत. अपुर्वेचे संदेश रेतेर वेळा मेळिल्ल्या पासत. रेतेरींत विशेष दैवीक अनुभव सर्ग पळयल्लो अनुभव जाल्ल्या पासत. मरणांतले पिड्यांतले देवान निवारलेल्या पासत. कॅन्सर पिडा गुण केल्ल्या पासत. बरी सैरीक जाल्ल्या पासत. भुरग्यांचे देणे लाभलेल्या पासत. भुरगीं आड वाटेन आसलीं आतां सगळे वायट सण बरें करून शिकतात देखून. परीक्षेन बरें रिजल्ट्स आयिल्ल्या पासत. उंच शिकाप शिकोवंक साध्य जाल्ल्या पासत. बँकांत वेळार लोन मेळिल्ल्या पासत. परमनंट विजा मेळिल्ल्या पासत. परमनंट रेसिडेन्सी मेळिल्ल्या पासत. कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळिल्ल्या पासत. वेळार विजा मेळिल्ल्या पासत. एका एजंटान जायते पयशे लॉस करून प्रयत्न केले पूण तांतले देवान निवारलेल्या पासत. एका भावान प्रायवंत स्त्रियेचे पयशे सगळे तिच्या एकावंटांतले आपणाच्या एकावंटाक घालूंक प्रयत्न केले चड वाड दिता म्हणून. पूण देवानच तें वेळार रावून तिचे पयशे होगडायनाशें देवान तिका निवारलेल्या पासत. आपल्या भावाच्या त्या खोट्या येवजणेंतावन देवान तिका निवारलेल्या पासत. देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिया. अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू. आतां आमी विविध तेसां खातीर आमी मागया. For new insights and business to run the family business smoothly, to be protected from all evil and to manage staff efficiently. Bonnie and Mark De Silva. And तशेंच एग्जामाक तयार आयकन एग्जाम बरोवच्या सर भुरग्यां पासत. PUCच्या तशेंच SSLC 10th एग्जाम +2 एग्जाम. डॉमिनिक डिसोजा. तशेंच ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन सेमिस्टर विविध तरांची एग्जाम बरयतल्या समेत विद्यार्थी पासत आमी भक्तीपणान मागया. काजर जावंक शेतात बरी सैरीक मेळच्या पासत. काजराचें कार्य बऱ्या तरान जावच्या खातीर तयाराय वेळार जावच्या पासत. पयशांचो तत्वार आसल्यान देवान पयशांचो तत्वार पयस करचें. बरें काम मेळचें. कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळचें. वर्गां वचोंक विजा आनी थंयसर काम आशेतात तांकां मेळच्या पासत. परमनंट रेजिडेंसी आशेतात. काम परमनंट जावच्या खातीर आशेतात. वय बुडोवन वयचे ते बिझनेस बुडानाशें तांचें काम वचनाशें वय आमी भक्तीपणान मागया. आनी आर्थीक अडचणी नासल्या पासत मागया. आनी कश्टातात विशेष दूख अनुभव करनासात. रोमॅटायटीस आर्थरायटीस गांठी दुखच्यो आनी दोंपरा गांठी दुखून चलोवंक जायना तसल्या खातीर मागया. अनाथ आश्रमांत असल्या पासत मागया. प्रायवंताच्या घरांत असल्या पासत आनी सर आस्पत्रेंत असल्या पिडेस्तां पासत आमी मागया. जाग्याचे समस्या आसूं भाव भयणी आसले जाग्याचे समस्ये आस्तीचे समस्ये इत्यार जावंक पुरवत आयिल्लो आस्त वेळार तांकां मेळोवंक तांच्या आनी तांच्या भुरग्यांच्या बऱ्यापणाक सगळे संगती तांच्या बऱ्या पडाशें जायशें म्हणून आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेत मालगाड्या बसत मागया. देवादीन एलिझाबेथ आनी फ्रांसीस डिकोना. लॉरेन्स लुसी आनी लिना डिकोना. थॉमस फेर्नांडीस. स्टेला मोरास पक्षिगेरे. जोकिम डिसोजा फोजीर.
आल्फोन्सस आगेरा कुटुंबान मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता जोनिशा मारिया आणि फ्रांसीस MP तनीर बावी. देवादीन नतालिया मार्गरेट आणि पास्कल गोन्साल्विस बॅप्टिस्ट डिसोजा येल्लोरू मुदरंगडी. जॉन आणि बेनेडिक्टा डिसोजा मुदरंगडी. फिलिप आणि मेरी रोड्रिगस कोटा. एडवर्ड गोवियस आणि एडवर्ड डिसोजा. फिलोमिना नाझरेत. चार्ली मस्करेनस बार्कूरू. डेथ एनिवर्सरी ऑफ जॉन डिसोजा. पुलकतल्या सर आत्म्यास उडास करता शांती नोरोना आणि कुटुंब मँगलोरू. 9th month माइंड मास अल्फोन्सस अगेरा. जॉन फुटाडो मुल्की. प्रवीण लोबो. आल्बर्ट डिसोजा कुलशेखर. बेर्जोही जोसेफ केटेंजियन कुवेट. एंट वॅनेट जोसेफ केटेंजियन कुवेट. मार्शल अम्ब्रोज लोबो. कामिल आणि तेरेसा मिरांडा. ससनास विषय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाशाचेर फंगोती समाधानेन ते विषय घेवन दी. आमेन. सरलेल्या समेस बाळतांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विषय घेवन दी. आमेन. म्हाका बदल समिया म्हाका बदल काळजांत हांव आमी मागया. म्हाका बदल सोम्या म्हाका बदल म्हाका बदल सोम्या म्हाका बदल म्हाका बदल सोम्या म्हाका बदल म्हाका बदल सोम्या म्हाका बदल. बोपोय सक्रामेंतलो जेजू आमकां हरी एकल्यांक आपयता मोगाच्यानो. ह्या करिज्माच्या काळाच्या पयल्या सनवारा सगळीं सांगाता मेळोन दैवीक रेतीर मंदिरांत मोगाच्यान आमी रेतेर करया. ह्या करिज्माच्या दिसाच्या हरी एका दिसाची लितुर्जी आमकां चड आनी चड रुपांतर जावंक बदलूंक नवें जावंक आमकां उलो दिता. आनी अशें आमी चड आनी चड पुनर्जिवानपणान भागीदार जातले. हर एक सनवार करिज्माच्या काळार दैवीक रेतीर मंदिरांत करसूंक आनी रुपांतर जावंक देव आमकां कृपा दिवन दी. आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. म्हजें नांव जेनेविव तावरो. हांव पांगला फिरगेजेचें. हांवें हांगा रेतीर एक त्या दाळा कोणें म्हणलें सुडकेची रेतीर आ म्हणून हेपटी म्हाका खबर मेळिल्ली. पोर या म्हणून सुरू म्हाका मौन जालें. मौन जावन मागीर 4 दीस उपरांत चिंतलें थंय वचून 4-5 दीस वेस्ट करच्या की हांव घरा बसून तूं मागता म्हणून चिंतून गट मौन केलें. पूण हांवें यागी म्हणून म्हज्या शेजारणी कडेन सांगिल्लें. हांव तयार जाल्ली. म्हजें आयकून ती तयार जाल्ली. ती या गे म्हणटाना हांवें म्हणलें आमी घरात मागया म्हणून. ती म्हणाली हांवें पेस्तांनी पुरा सोडून येता म्हणून सांगलां म्हणून. त्या दाळ मागीर तिजे तुका हांव आयली. हे निजावणी हांवें येवंक कारण जावन आसा. म्हाका एक हांव असलें सांगता म्हज्या जिवितांत देवान म्हाका मस्त बरेंपण केलां. कित्याक म्हळ्यार म्हाका एक मागण्यात एक सादारण 2008-9 न्हू मागण्याची रूस कितें म्हण देवान दाखयली. हांव एका रिती सांगतलें क्रिस्ताच्या मोगार पडली म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार क्रिस्त आज म्हजो एक जावंक पुरो बॉयफ्रेंड. ह्या म्हजो आत्मीक पती कितें आनी बापाक हांव अब्बा म्हणटा. ताका आपोवचें हांवें अब्बा म्हणून तितल्यांत. म्हाका मेन जेजू म्हाका मस्त संदेश दितालो म्हज्या मागण्याच्या वेळार. पोर म्हाका एक मॅसेज मेळ्ळी. कित्याक म्हळ्यार म्हाका पोर ऑक्टोबराच्या म्हयन्यांत म्हाका 60 जालीं. म्हाका एक तर खुशी जाली. हांव सिनियर सिटीजन जाली जावंक पुरो गव्हर्मेंटांतून मस्त फेसिलिटी मेळटात कोणा म्हणून. पूण ते न्ही हांवें म्हणलें देवा कडेन वडोल पाद्राबान म्हणल्यार बरी 60-70 पोंडा भितर म्हणटात न्ही तशें म्हाका आतां 60 जाल्ली. आनी पोंडा भितर वेच्या पयलें देवा कडेन एकच मागलें हांवें कालें करीचें. म्हजो गोल कितें म्हाका दाखय म्हणून हांव सुमार 1-2-4 म्हयन्यांत हांव प्रेयरांत आसलें. म्हाका आन्सर देवान दिलें म्हजो विशय तूं हेरांक प्रगट कर. ओके म्हाका आन्सर मेळ्ळें. पूण हांव म्हजे इतल्या चिंता प्रगट कसो करचो. सगळ्यांनी आमकां गुत्ता आतांचें सिच्युएशन कशें आहा म्हणून हांवें मार्कावन हेजे पडटीत म्हणून. मागीर लास्ट म्हाका एकच गुत्तू ना देवान आपाप गेलें फादर अब्राहमाक. आतां देवान सांगलां अच्छा आन्सर खंय सोदचें म्हणटाना फादर अब्राहम म्हाका मोतीक देवान गेलें. ताज्या लागीं वचून सांग पळय हांव वाट दाखयतलो म्हणून. आनी त्या प्रकार काल हांव कावन्सिलींग जातना देवान म्हाका खंयच्या रितीर हांवें ताजी काम करी जाय म्हणून म्हाका सांगलें. म्हाका व्हरतो संतोश जालो. हांव देवाक अर्गान दिलें. कितें वेळ परती जालो
बदल जिणी तुझी बदल. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा सदांकाळ तुमचे सवे असो. तुमचे सभे असो. आपलो जीव होगडावन सगळो संवसारच जोडलो म्हण चिंत्या हांतू एकल्याक कितें फायदो. कितली अपुरब्याची उतरां मोगाच्या समी जेजू आयच्या वांजेलान लूक 9:25 हांगासर उलयता. ह्या संवसारांत जियेत आसतना मोगाच्या संवसार आमकां आकर्शीत करता. चड आनी चड वस्तू आपणाय जाय, ग्रेस जाय जाय म्हणून. चड आनी चड बऱ्यांतले बरे सवलती आमकां मेळा जाय, आमच्या कुडीक खुशालाय बगा जाय म्हणून. सर तराची मजा आमी बगी जाय म्हणून. सर जागे आमी आमच्या दोळ्यांनी पळय जाय. सर बऱ्यांतले बरे सोबीत दिसचे संगती आमी पळय जाय म्हणून आमचे दोळे आमकां आकर्शीत करता. तर हर एक सुमधूर संगीत आनी सुमधूर आवाज आयका जाय म्हणून कान आशेतात. आमची जीब आशेता बऱ्यांतले बरें खावंक रुचीक वय खावंक आशेता. आमची कूड अशें मोगाच्यान विविध संगती खातीर लालयता की त्या ती धुळीची धुळीक फाटी वचोंक आशेता. पूण मोगाच्यान आमचो आत्मो देवातान आयिल्लो देवा लागीं फाटी वता आसतना ह्या संवसारांत आमी पूर्ण जोडगे जाय. आमी बरें कर्ण बरेंपण जोडगे जाय. आमचो आत्मो मोगाच्यान देवा मुखार वता आसतना ह्या संवसारांत आमी केल्लें बरें मोगाच्यान आमकां सासणीक जिविताचें आस्त बदीक जावन तें बदलता. देखून सर्वेस्पर देव आयच्या पयल्या वचपांत आमच्या लागीं म्हणटा, वय हांव तुज्या मुखार जिवीत आनी मरण दवरतां, कितें जाय तें तूं विंस. आनी खरेंच मातसो काळ जावन असो मोगाचें आमच्या जिविताचेर एक नदर घाल. आमी खंय सुकल्या, खंय संवसाराक लेका व्हरते आमी चिडकोन रावल्या आनी आमी आयिल्ली वाट आनी फाटी वचची असली वाट आमी विसराल्या. त्या देवा कडच्यान काळजान तावन भक्ताणे मागया आनी सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें जोडून हांवें जायतीं बातकां गेल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थोया. सर्वेस्परा आमी करूंक जाय तें हरी एक काम तुमच आमच्या मनांत घाल आनी तें करूंक आमकां आधार दिवन तुज्या बळान तें शेवटाक पावय. हें आमी मागता आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. द्वितीनियमांतल्या पुस्तकांतलें वचप. मोइजे आपल्या परजे लागीं अशें उलयलो, पळय आज हांव तुज्या मुखार जिवीत आनी सूख, मरण आनी दूख दवरता. हांव आज तुका दिता ते सरस्परा तुज्या देवाचे उपादेश तूं आयकाशी जाल्यार, सरस्परा तुज्या देवाचो मोग करशी जाल्यार, ताज्या वाटांनी सरशी जाल्यार आनी ताजे उपादेश कायदे आनी नियम पाळशी जाल्यार तूं जियेतलोय आनी तुजी संतत वाडटली. आनी तूं तुज्या हातीन करूंक भितर सरताय त्या देशांत तो तुजेर आशिर्वाद घालतलो. पूण तुजें काळीज वंकडी वाड धरीत जाल्यार आनी तूं आयकना जशी जाल्यार आनी ताळणेक सांपडून हेर देवा मुखार सरपटोवन ताजी पुजा करशी जाल्यार आज हांव तुमकां सांगता, तुमचो सत्यानाश जातलो. त्या देशांत भितर सरोंक
आणि जो देश तुमचे हातीन करूंक तुमी जोर्दान उतारतात त्या देशान तुमी लांब काळ येवंक शकची नात. आकाशाक आनी पृथ्वेक तुमचे विरोध साक्ष दिवंक हांव आपयतां. जिवीत आनी मरण, आशिर्वाद आनी शिराप हांव तुज्या मुखार दवरतां. जिवीत विसरून काड आनी तूं आनी तुजी संतत जियेत येल्यात. सरस्परा तुज्या देवाचो मोग कर आनी ताचे कडेन थीर एकोठान राव. कित्याक तस्सो तुजें जिवीत आनी सरस्वरान तस्सो तुजें जिवीत आनी सरस्वरान सोपत घेवन तुज्या पुर्वजांक अब्राहामाक, इजाकाक आनी जाकोबाक बसयलेल्या त्या देशान तुज्या जिविताची लांबाय आनी तूं हाटाफोन आसा. देवाचें उतारें. देवाचे उपकार. श्लोक. सरस्वराचेर बरसलेलो मनीस भागी. सर्वेस्पराचेर बरसलेलो मनीस भागी. जो कोण कोट्यांची बूत घेवन चला नासता, नश्ट्यांच्या वाटेर रावनासता, अधर्म्यासांगी बसनासता, सरस्वराच्या धर्मशास्त्रांत उरलासून दीस रात ते नियाळटा तो खरेंच भागी. श्लोक. सरस्वराचेर बरसलो मनीस भागी. वो वळट्या व्हळाच्या देगेर रोवलेल्या रुखा बरी. असलो रूख निश्चित काळार फळ दिता. ताची पानां कितींच भावनान. हाणें हातीन घेतलें सक्कडी सुफळ जाता. श्लोक. सरस्वराचेर बरसलेलो मनीस भागी. पूण कोट्यांची संगत अशी न्हय. ते वाऱ्यार उबोवन वेता आसली फोल म्हणयेत. नितीवंत वाटांनी वेतेल्यांची सरस्वर जतन घेता. पूण कोटे आपल्याच वाटांनी नासाक वेतात. श्लोक. सरस्वराचेर बरसलेलो मनीस भागी. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. पत्की जिणी बदला म्हणटा सोमी. सर्गेंचे राज्य लागीं पावला. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे आसो. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्य. जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो, मनशा पुतान जायते सोसूंक जाय. मातब्यारांनी, प्रधान याजकांनी आनी शास्त्रांनी ताका इन्कार करूंक जाय, ताका मारूंक जाय आनी ताणें तिसऱ्या दिसा जिवंत जावंक जाय. उपरांत समेस्त लागीं उलोवन तो म्हणालो, कोणी जर म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता तर तो आपणाकच इन्कार करूं, आपलो खुरीस दिसान दीस उखलून घेवं आनी म्हज्या फाटल्यान येवं. जो कोण आपलो जीव वांचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता, पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव दिसाकी वाटयता. मनशान आपलो जीव होगडावन वा आपणाचो नाश करून सगळो संवसार जोडलोच म्हणया, हातूंत तर ताका कितें फायदो? देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभरचे उतरा वरवीं बक्षुपातका आमची वाडो भावार्थांचो. करेजमाचो काळ, प्राच्यचो वेळ, देवाच्या भुरग्यांक मोगाच्यान एक विशेष देवाच्या आशिर्वादांचे दीस. ह्या दिसांनी आमी नियाळ करता 5 संगती: उपवास, प्राचित, मागणें, पवित्र वासप आनी दान धर्म. ह्या 5 संगतीक प्राचीत काळाचे खुंदे, ह्या प्राचीत काळाची बुन्याद आमी म्हणटा.
ह्या प्राचीन काळाचेर हे 5 संगती चड आनी चड उगडास करया आनी चड आनी चड आध्यात्मीक तरान जियोंक आमी प्रयत्न करया. वय सगळो संवसारच जोड आमचो आत्मो होगडायल्यार आमकां कितें फायदो देखून ह्या प्राचीन ह्या काळार आमी चड आनी चड उपवास करया. नैस खाणा जेवणाचो उपवास वय आमी उपवास करया. लेकावरत्या सावलात्यांचो, लेकावरत्या मजेचो, लेकावरत्या ग्रेस्कायच्या संगतीचो आमी उपवास करया. आमी दोंडवण करया, दोंडवणी करया, ह्या प्राचीत करया म्हळ्यार कस सोंसया. थोडे फावटी दिमयेर पडोवंक इल्ले कस जातात, हात वयर करूंक कस जातात, ह्या एका कुमसारा वचोंक कस जातात, ह्या कुर्सा वाटेक वचोंक कस जातात. पूण मोगाच्यान ती एक दंडवणी करया. शुक्राराचे दिसा जाता जाल्यार इगर्जी वचून कुर्सा वाट करया. नाल्यार कुर्सा वाटेचे ते जायते जागे आसा देवी कलोरेत्र मंदिरांत तरी कुर्सा वाटेची 14 ते 14 जागे आसा थंयसर वचून एक कुर्सा वाट करया. ह्या घरांतच दिमयेर पडोवन कुर्सा वाटचे वय ते नियाळ आमी वाचया. विविध तरांचे कुर्सा वाटेचे बूक आजकाल आमकां मेळटात. वय आमी ते करया. आनी तिसरें जावन मागणें करया, विविध तरान मागणें करया. सदांय कोणसाचो तेर्स आमी विसरूंक नाका. आमी विसराल्या नंतर ते भावार्थाचें विधान, बरवशाचें विधान, मोगाचें विधान, दुखीचें विधान परतून आमी शिकया. थोडीं किर्तनां आमी तोंडपाट करून आमी ती सांगया. अशें मोगाच्यान विविध तरान देवा लागीं आमी मागणें करया कांतारां गावन. आनी चवथें जावन आसा मोगाच्यान आमी पवित्र वाचप वाचया. सांता भक्तांची जिणी आमी नियाळ करया. कशें सांता भक्तांनी वय आपलें जिवीतच देवाक समर्पण दिवन मारतीर मरोंक सयत ते फाटीं सरले नात. विशेश जावन आमच्या भारत देशाचो पयलो वय परगट जाल्लो सांत जावन सांत गोन्सालो गार्सिया कशें वासय बॉम्बेंत तो जल्मलो पूण जापानाक वचोन मारतीर तो मेलो. ह्या सांत ब्लेस वय सांत ब्लाज ताचे ते मारतीरपण सांत जॉन डी ब्रिटो ह्या सांत फ्रांसीस सावेर कशें त्याग सॅक्रिफिसाची जिणी तो जियेता. मदर तेरेसाची जिणी, विविध सांता भक्तांची जिणी वाचया. पवित्र पुस्तक आमी वाचया. कितले जाणांनी मोगाची ह्या दिसांनी पवित्र पुस्तक हातांनी बरयल्या. बरोवंक आमी प्रयत्न करया. नवो तेस्तामेंत या पोरनो तेस्तामेंत या थोडे बूक तरी ह्या तातूंत असली किर्तनां तोंडपाट करूंक पळया. आनी 5 जावन आसा मोगाच्यान आमी विसरोन जो हें वर्स दुर्बळ्यांचें वर्स. देव दुर्बळ्यांचो मोग करता. ही इज अनावीम याहवे गॉड ऑफ द पुअर. तर मोगाच्यान दुर्बळ्यां धाकट्यान ते देवाचें मुखामळ पळोवन कितें आमकां दान धर्म करूंक जाता. दुबळ्या धाकट्यांचे कश्ट उणें करून तांची दुकां पसून काडूंक तांच्या तोंडार एक हांसो हाडूंक आमकां साथी जाता. मोगाच्यान देव आमकां एक दीस सरकार म्हणटालो जे कितें म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावा भयणीक तुमी केलें म्हाकाच तुमी केलें. तर मोगाच्यान प्राचीत असो काळ खरेंच मातसो वेळ सार्थक अर्थान आमी करया. हरी एका प्राचीत काळाच्या सनवरा देवी कलोरेत्र मंदिरांत सांगात मेळोन मोगाच्यान एका दिसाची रेतीरी आमी करया. गीत नंबर C47, C47. बापा हाडून आयल्या तुझ्या पायांतडे नितळ जावच्या काशे आमची काळजां मेळी. घे मागता तुझे लागी पातकी निर्भागी. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवां सवय सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक तुमच्या नक्की पयशे यादवा सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा आमच्या बापा तुज्या पवित्र वेदीचेर भेटोवंक आमी हाडल्यान त्या दानांचेर प्रसन्न जावन तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ताचे वरवीं आमकां तुजें बक्षणें मेळो आनी तुज्या नांवाची महिमा वाडोवन दी. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं सर्वेस्पर तुमचेय सवय आसो. तुमचे सवय आसो. आमची काळजां आमी उबारुया. ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक आमी धीन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारा आनी ससनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नव्या मनान आनी नितळ काळजान पास्काचो घोट संतोशान संभ्रमूंक तयार जावच्या तूं आमकां वर्सान वर्स हो काळ दिताय. तुजी आमच्या बापाची मोगान साखरी करूंक आनी आमच्या पेल्याची सगळ्या उमेदीन साखरी करूंक तूं आमच्या भितर नवें मन रचताय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबरां सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता. दळबारासो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुझ्या
सर्वेस्पराचे नावी येता काज ओ सर्गी तुका जय जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मारून सुसंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परीन जेवण जाता आसतना कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पुनर्पूर्वी तुवे आमकां सोडलाय सोमिया. संसाराच्या सोडून दारा आमची सोडून कर. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवन बापा, पिटर पावल आमचे गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो सदरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची खाकूत कर. तांकां आनी तुजे खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मुरये देवाचे माये संगती, भगयोन जुजेत सोनिश्कलंक पती, भगयोन धर्मदूत, भगयोन आर्नल जॉन्सन, जुजेफ रिनार्ड मिर्सन एसविडीचे सर मार्तीर आनी सर काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां अंटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडंदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता आमची पदकां बोगोस आनी आमकां दाळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरो शानत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुठय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. त्यारच बळकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातखांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशाप्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ.
तूं जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सगळे आसो तुमचे सगळे आसो माय मग असं करतो शांती समाधान वांटून घेवया शांती तुमकां पीस बी देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या दैवीक जेवणाक आपण मेळलेले आमी सर्व सुभागी तुमी तुमचे म्हाका फावना युत्रांस म्हाका भलायकी म्हणटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता आमकां सांबाळूं आमेन सोम्या भुकेन आमी आयल्या तुझे कांदी आमकां हुंडो सर्गी सोदी सोम्या आमकां आयच्या दिसा यात्रिकामी सर जावन आसा भासायल्या गांवा पायान करता तुज्या दारार पातयेता तुजी ससाय मागता मोगळा जेजू तूं भोवपळी सक्रामेंतांत खरोच सुहाजार आसाय म्हजो तूं मोग करताय देखून म्हज्या काळजांत तूं आयलाय म्हज्या सांगात सदांच राव संवसाराक हांवें पाठ करूंक आनी तांतल्या वस्तूंक हांवें भुलानासे म्हाका तुजी कृपा दी तूं म्हज्या समोर जिवीत आनी मरण दवरताय हांवें जिवीत विंचूंक आनी मरणांत मेकळो जावंक म्हाका तुजी कृपा दी अर्गां तुका जेजू ओगळाप तुका जेजू जय जय तुका जेजू प्रार्थोया देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या हातांतले सर्गींचे देणे उपकारी काळजान आमी हातांत घेतलां तर ताचे वरी पातकाचे बक्षणे आमकां मेळो आनी ससनाचें सूख आमी जोडूंक आमकां फोव जावं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं मोगाचे न्हू शनवारा दिसा प्राचिताच्या काळार विशेष रेतीरे आसतल्यो मात न्ही भुरग्यां खातीर विशेष मागणें आसतलें शनवारा तुमच्या भुरग्यांक हाडूंक प्रयत्न करा सगळो दीस तांकां येवंक जायना जाल्यार तांकां एग्जाम आसा या शिकोवंक आसा तर दनपारां 3 वरां तरी आपण हाडा या ताचें गेल्लें पयलें आपण हाडल्यार हांगासर भोवपळी सकळांचें आराधन आसतलें आनी उपरांत भुरग्यांच्या माथ्यार हात दवरून विशेष तरान आमी मागतले वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार जेजू सौम्या आता पातकार रडता जिनी बदलून खंडीत निश्चय करता बोगस म्हाका जेजू तुजी काकूत मागता पातका मोजी आयच्यान सोडता खंडी सोडता मोगाळ पुता सोवे हांव मोरी आशिर्वाद दिवा आमकां भगवान क्रिस्ताचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन